In a harrowing incident near Divine Mercy School in Gamswada, ward number 20, Mapsa, the wall and roof of Gulabi Gulatkar house collapsed, trapping the 65-year-old inside. Her son Sadashiv Gulatkar was alerted by a neighbor and fire officials were called to rescue her. Fortunately, no injuries were reported, but the house remained in a perilous state, trapping neighboring houses. The family is urgently seeking assistance from the government authorities to address the house's severe disrepair. आई हायत केलेली त्याच्यात पण बिन मिळाली पावसाळ्यात कितल्या 3-3 गेली तुका गेला कॉल म्हाका 3 जाण 15 मिनटांनी म्हाका कॉल येयलो नेबराचो तेन्ना म्हणून तेणी सांगलें म्हाका हें जालां ती एकलीच रावताली घरा ती एकटाली सद्या ओके तिका कितें इंजरी बीन जाली म्हणजे भिंत पडपाक कारण कितें ते म्हाका आनी वर्सून हें केलेलें ते फोडलेलें ते नळ फाटना ती आनी ते काबे घातलेले ते आनी ती पावसाळी ते पावस म्हणजे भिंत भिजलेली पावसान भिजली सो ते कॉल आयले कंट्रोल रूम 15-23 की घर कोलॅप्स जाला आनी भितून पर्सन आसा सो इमिडिएटली आमच्या क्यूआरवी गाडयेंतले 0681 हातूंतल्यान आमी म्हाजे आनी स्टाफ थंय पॉयंटार गेले दिसतले थंय पॉयंटार पावले थंय पळयता जाल्यार तेणी आपल्या आवय लोकेटेड दुसऱ्या घरान गेले आनी तो चलो नाशिल्लो तो त्या घरान आशिल्लो आनी घर इतलें जुनें घर म्हणजे खूब म्हाका आमी तेन्ना पयल्या राव आसलें अशें घर तें खूब वर्सां जातलीं 200-300 वर्सां जाल्लीं आसतलीं आनी बरें एंटीक घर तें सो तेंच्यांनी ते वयर ते प्लास्टीक घालून घातलेलें तेंच्यांनी कितें तरी कवर केलें सो ते हॅवी रेनान ते म्हाका दिसता ते पत्री केली आनी ती कोणाक फुगली आनी हेचे 2 रूम कोलॅप्स जाले हायट जाल्यार तेची 12 मिटराच्या वर हायट आसा तेची ग्रावंड लेवल त्या हायट सो ती भिंत असल्या कारणान दुसऱ्या घराक तेजी इफेक्ट आसा तेच्या शेजाऱ्याक दुसरी आसा आनी भितून ती पाळण आमी जी म्हणटा आमचे भशेन ती पाळण ताका ती व्हडली ना स्पेस ती पडली जाल्यार तिचें घर सेफ जातलें पाळण जवळ जवळ ती 1.5 फुटाची सुद्दां पाळण आसा सो ते घर मातशें देंवोवपाचो विचार आसलो तेजो करतले 2 दिसांनी आमचें जॉयंट इन्स्पेक्शन जालां आमचें हांवें स्वता आमचे प्रिंसिपलचे वटेन सुपरवायझर आयिल्लो तशेंच आमच्या SPTO आमचे कलेक्टरा कडल्यान तलाटी आयलो सो तुजो प्रोसेस चालू आसा हेतून जी बायल तुमी म्हटली की ट्रॅप जाली तिका कितें इंजरी बी जाली ना पूण ती सारकी इंजरी जावपाची दिसती पूण चेडो जो आसल्या कारणान तिचो जीव साल्वार जालो चेडो आयकनाशिल्लो पूण चेड्याक आमी भितरले इवॉकेट केलो ताका भितरलो सेफ झोनान तुमी खंय तरी मातशी रावात म्हणटात ताका शेल्टरय ना न्ही तांकां तसो विचार करचो पडटा सो तो आपल्या चेडू वांगडा रावपाक गेला सो ती एकलीच आसलेली घरान जेन्ना हय ती एकटीच आशिल्ली सो म्हाका तरी फोन करून म्हाका चल्याक आपयलो आसलो ती सो आमी ते पॉयंटार आमकां चलून